नमस्कार आणि येवकार तुका. काल पयर विश्वजीत राणेन एक म्हणले जादूगर ते जादूगर म्हणपा लागलो जॉबा दितलो. हे जादूगराक कितें म्हणूंक सोदता तूं? ह्या विश्वजिताक कितें म्हणूंक सोदता? पळय आता हेल्थ मिनिस्टर असं म्हणटा की आमचे चीफ मिनिस्टर आहा तो जादूगर म्हणून, पण समजने वाले को इशारा काफी. हो कितें जादूगर 22,000 अशेंच काडून जॉब दितलो हें तेका म्हणपाचें. पूण खंय तरी मागीर नाका जाली भानगडी जातल्यो न्हू, म्हणून तेणें डायरेक्ट अशें म्हटलें हो जादूगर आनी हो जॉब दितलो. पण आमकां कळ्ळें तेजो टोमणो कितें आसा आनी तो कितें उलोवंक शकता. खरें तें हो कितें जादूगर? कितले आतां इलेक्शन येता येता ते लोक आमकां 10,000 जॉब दिता, 15,000 जॉब दिता. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलें की साखळेचे मॅडमीची येद्दे म्हणलें भाम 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 करून सामकी अप्सरा बिप्सरा येयल्यो. कितले 17 कोटी दिले बिले म्हणून पावयले, हेंका पावयले तेंका पावयले. हे सगळे नाटक केले. जॉबाक लागून इतल्या लोकांचे पयशे घेतले. 4,000 5,000 कोटी 400-500 कोटी जॉबाचे लागीं केले. खंय गेले हे सगळे गेले खंय? हे तुमच्याच सगळे सूत्रधार असल्या कारणान जाता का ना? म्हणूनच ते विश्वजिताक म्हणपाचे आसतले हेल्थ मिळवणा ओ कितें जादूगर, ओ 22,000ची जॉब दितालो. समजने वालो को इशारा काफी. जे समजूंक जाय ते समजून गेले की हो काय थंय जॉब दिवंक शकतो ना. कित्याक आतां ताणें परत 22,000 म्हणजे परत तो आतां देवगड हाडटलो. अप्सरा हाडून जाले, आतां तो देवगड हाडटलो. ज्यांच्या मार्फत थोडे देवगड आसतले बी हेजे कडेन मार्फत ती साखळेची मॅडम आहा पळय न्हू, तिने ती आतां लोकां कडेन तें बी आयकलां हांवें की साखळेची मॅडम आतां पयशे घेयना, पयशे अजिबात घेयना. 10 तोळे 12 तोळे 15 तोळे भांगर मागता म्हणून आयकलां हांवें. हें सुद्दां आयकलां साखळेच्या मॅडमीचे हांवें की आतां भांगरां मागता ती, पयशे नाका. कित्याक पयसो दवरपाक जागो ना. भांगर एका पेटयेन घातलें की खंय तरी उरतलें, नाल्यार न्हेसोंक तरी मेळटलें अशें कितें आसतलें म्हणून ह्या जॉबाक लागून. जॉबाची नाटकां पळय करता. इलेक्शन येता तेन्ना 10,000 15,000 आतां 22,000 येयले. इलेक्शन येयलें की हांकां सत्कार येवं जाता. बरे बरे भुरगे हाडप आनी तांकां फुडें करप, तांकां सत्कार करप, तेंचे फोटोचे हे करप, एक फाटी दिवप, 1,000 भर खर्च करप, तशें करून तांकां व्हडपण दिवप. मागीर जाणट्यांक सत्कार करीन दिसता. जाणट्यांक फुडें हाडून आनी कितें करता. हेच जाणट्यांक हे उलयता तूं आनी कितली दीस जगतली का म्हणून, आनी हेच जाणट्यांक सत्कार करता, भुरग्यांचो सत्कार करा. थोड्या भुरग्यांक लागीं केला टम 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 वाजया म्हणून तबले वाजोवपाक. म्हणजे सरकार लोकांक पिशाक करपाचें काम हे सरकार बरें पुरेपूर करता. 22,000ची जॉबाची ही पळय आसा, आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान म्हटलां हो कितें जादूगर, हो करतलो, हो टोमणो तो. समजने वाले को इशारा का. यूथ जे म्हणटा आमी, आनी तेंच्यांनी जे एग्जाम दिवपाचे आशिल्ले नीट एग्जाम, पयशे भरले तेंच्यांनी 1,000 रुपया एका हेजे. हे गोंयानूच न्हू एंटायर भारतान जाले ते. आनी पळयत जाल्यार कोट्यांनी रुपया उबो जालो. दुसरे दिसा जाता की पेपर लीक जालो, पेपर लीक जाता आनी एग्जाम कॅन्सल जाता. तेजे भायर तेंचे ते पयशे रिटर्न येवपाचे आशिल्ले ते सुद्दां येवचे ना. बरोवन दवर, हे पयशे सुद्दां परत येवचे ना. करोडोनी पयसो भुरग्यांचो लागीं केलो. भुरग्यांक जॉब ना, भुरग्यांची एग्जाम सारकी ना, पेपर लीक जाता. ह्याच सरकारा कडसून हे अशें सगळें कितें जाता. 14 पासून हेंची नाटकां आमी पळयल्या मरे, आनी कांय ना. कितले भुरग्यांनी आत्महत्या केली, हेंकां तेजी पर्वा आसा? हेंचे भुरगे सुरक्षीत आसा न्हू, पुरो दुसऱ्याचे पडोंक ना. आनी हेंची बँक सुरक्षीत आहा, हेंची आमची मॅडम आसा ती सुरक्षीत आहा, पुरो हेंकां कांय पडोंक ना. भुरग्यो काल आतां पयर सुद्दां पळय आमच्या गोंयान एक भुरग्यान आत्महत्या केली मरे. एक सोडून 2 भुरगे आत्महत्या जाले. सडनली पेपर हे जाता, तुमी लीक जाता. तुमच्याच सरकारान हो परत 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 3 का 4 फावटी पळयता आमी हो पेपर लीक जाता. पेपर लीक जाता तेजेर तुमकां कारवाई करना. तशे जाल्यार कसले मड्याचे सरकार चलयता तुमी, कसले फटींगपणाचें सरकार चलयता. तुमचो एक पेपर सादो आहा तो तुमकां सांबाळूंक कळना. निर्लज्जम तुमी सदां सुखी. तुमकां आनी कितें विश्वास दवरपाचो? तुमची फायल गायब जाल्या पळय. फायल जाल्यार तुमी ती नागडी बिगडी करताले पळय भानगडी तुमच्या बापायची,
ती जाल्या पळय तुमकां एक सादो पेपर सांबाळूंक कळना कसले राजकारण करता. राजेंद्र आल्लेकरान कितें सांगलें की भोटे आसूंक जायना, राजकारणान भोटे आसपाक जायना. आनी हांव सदां बोवाळ मारता पळय भोटे म्हणून हे पळय हेंचे सरकारान जी मनीस आहा एक सादें सिंपल क्वेश्चन आन्सराचो पेपर हांकां सांबाळूंक कळना, भुरग्यांचें भविश्य हांकां सांबाळूंक कळना. आनी पूण हांकां सरकार सांबाळूंक जाय, सरकार जाय हांकां. हांचे जगाचें पाड पडना, हांकां सरकार जाय. एकी कडेन आमी पळयता जाल्यार मोडको म्हणटा मोडकाचे नंबर केन्नाच लीक जायना, वयल्यान ओपनली आसता ते. आनी हे जे पेपर तेंचे हाय सेक्युरिटी आसता तेंचे कडेन जाल्यार सगळ्या बाबतींत हाय सेक्युरिटी आसता. भुरग्यांचे लायफ आसा ते भुरग्यांचे लायफ आसता. मोटको केन्ना हेंचो लीक जायना number. केन्ना कोणाक आयकोंक येयना. ते लोक जो मटके चलयता पळय ते पावरफूल आहा म्हणून तेंचो तो लीक जायना. हे मेळे भोटे बेबे हेवटेंतले तेवटेन उडी मारपे, हांकां स्वताचे हे ना. हे कसले मेले राजकारणी रे, हांच्या हातीन एक पेपर सांबाळना, भुरग्यांचें भविश्य हांच्या हातीन सांबाळना. हे कसले हे चोर फोटींग मेले. तुमकां दिसता हे 2027 इलेक्शनाची हो सगळो जुमलाबाजी केला हो हेंच्यांनी? जुमलाबाजी लोकांक मिसगायड करपाचे आनी लोकांक पिशान काडपाचे. लोकांक अक्कल आसूंक जाय आतां हांकां कसो धांवडोन घालपाचे पळय ते लोकांक आसूंक जाय. इतले आमच्या भुरग्या बाळां कडेन खेळटा, आमच्या रानां तोंडां कडचे सगळ्या कडेन खेळटा आनी ह्या लोकां कडेन आतां जॉबाक हेंचे कडेन हें करपाचें हय कितें हें करपाचें हें सारकें ना. लोकांनी चिंतूंक जाय आनी हांकां असो हेंचो असो गुळो करूंक जाय आनी खंय तरी हांकां पुरूंक जाय. ते शिवाय जावपाचें ना. हांकां पुरपाचीच गरज आसा. देव बरें करूं.